महिमा बापाक, महिमा पुताक, महिमा पवित्र आत्म्याक, महिमा त्रिएक देवाक. म्हजें नांव जॉर्जी म्हूण आपयतात म्हाका. आनी हांव सुमार तेंपा उपरांत भावार्थी लोकां सांगता हांव आज शहर म्हळ्यार एकवटांत आसा. म्हजें मन अशें सांगता, हांव भायल्या गांवांत आसतना उजो जळटा पळय त्या आमी एक लांकूड दवरता, तांतलें एक लांकूड काडून सकयल दवरलें उरलें कशें तें कशें ताच्या सिच्युएशन कशें जाता, थंय जळटा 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 थंय डीम जाता. तशें हांव हांगा आयिल्ल्या उपरांत परत्यान पयलीं कसो आलो पळय तसोच जालो. सुमार 7-7.5 म्हयने जाले हांवें हांगा रेतीर लास्ट टायम करून. तर हांव एक ल्हान एक साक्ष दितां म्हज्या आवयच्या विशयींत. सरस्पर घर बांदिना, घर बांदतल्याचो वावर व्यर्थ. सरस्पर शहर राखना, पहारेकाराचो पहारो व्यर्थ. मातेव वांजेलान बरयल्या 18:19 तुमी एका मनाचें जावन तुमी कितेंय मागलें जाल्यार देव तें खंडीत फावो करतलो. आनी हांव तांच्या मदेगांत आसां. तें उतर तो भावार्थ दवर न्हू. म्हजी आवय 92 वर्सांची प्रायाची. 3 वर्सां पयलें हांव मलगडो म्हजे भयणी आनी भावान मेळोन म्हळें एक कामाचें मनीस दवरया. हांवें म्हळें जायत, पयलीं आमी सोम्या कडेन मागया. कित्याक म्हळ्यार हांवें पयलें खंयचेंय काम करच्या पयलें सोम्या कडेन मागचें आनी तें काम सुफळ जाता. कशें तूं हिंदीन तें कन्नडान तें सांगणया, मानव कोट्टारे मानेता नाका, देवर कोट्टारे कोणेता नाका. त्या देखून म्हज्या भुरग्यांचे तेका पुतांचे काजर जातानाय तशेंच देवा कडेन मागलें. फटाफट तांकां बरें सुनो दाखोवन सोम्यान तांकां जोडी जाली आनी बरें जीवन आतां काडन आसात. तशेंच खंयचेंय काम करूं वतना हांवें पयलें सोम्या कडेन हें करचें, मागचें, एका मनाचें जावन कुटुंबान. त्या जाल्यार खंडीत तें फावो करता. अशें म्हणून एक कामवालें सोदया म्हणून हांवें भाव भयण्यांक काण गेलें आनी सोम्याक बापा मागणें केलें ल्हानशें, जेजूच्या तुज्या अमोलीक रक्ताच्या नांवान हांव हें मागणें करतां. सगळ्यांनी आमेन म्हळें. मागीर सांजेर एक 4 वरांचें आमी सोदताना एकली बायल बंगाली घेवन आयली एकल्या चेडवाक. चेडो म्हळ्यार बायल मनीस, एक सुमार 45-50 वर्सां प्राय, राणी म्हण ताचें नांव. आयलें आनी ताका कामाक म्हज्या आवयची सेवा दाखयली. म्हजी आवय आदल्या कालाची ती बारीक खडक आनी उलोवच्यान ती पाटमी सरान आनी आती उबरायता. अशें म्हणटा तें कामवालें हांव मोठ्यान सांगता, तें कामवालें आसा. मागीर ते 3 पुटी काम सोडून गेलें. किटकिट मस्त म्हजी आवय. मागीर एक पुटी ताका कामांतलें काडलें, 3 पुटी कामांतलें काडलें, 3 पुटी 1-2 पुटी सोडून गेलें, तरी पूण तें परत्यान फाटीं आयलें. आनी परत्यान आमकां गरज पडली, आमी फोन करून विचारलें, ये म्हळें, आयलें परत्यान. आजून पर्यंत तें काम करता. आनी आतां म्हाका ह्या फावटी हांव गांवाक येता म्हणटाना म्हाका मेळ्ळें आनी म्हणालें, भैया हिंदींत उलोवचें जाणें, भैया मम्मी के बारे में आप फिक्र नहीं करो, हम मम्मी को अच्छी तरह साफ सफाई यानी बरें करून दवरता. साफ सफाई हम देखिए, आप मम्मी के बारे में फिक्र नहीं करो, मेरी माँ जैसे ही है वो. अशें म्हण. आनी एक म्हजी एक साक्ष, म्हजो पूत एक दीस हांव घरा एक्सरसायज करता आसतना फोन वाजलें. हांवें म्हळें, हॅलो डॅडी, सॅड न्यूज. काल रे, काल जालें, काम गेलें, जॉब गेलें म्हजें. म्हण कशें? तो म्हणालो काडलें गी. हांवें म्हळें काडलें गी या सोडलें? तो म्हणालो काडलें. कांय व्हड ना, भिये नाका, हांवें तुका कामां लावना, तुका सोम्यान कामां लायिल्लें, तूं ये फाटीं घरा, भुरग्यांक आनी दोगांक हांगा ये आनी म्हजे सांगात राव आनी आमी मागया, खंडीत जातालें म्हण. हांव हांगा रेतेर येता. तो म्हणलो डॅडी खंय वताय? हांवें म्हळें हांव रेतेर वता. आमी येता म्हणलो. आयलो, हांगा आयलो. हांवें येताना सांगलें ताका भितर येताना, तुजे हाता सकयल आलें चेडूं, तुवें ताका ताजें सांगता कितें हांव उलयल्लो ताका प्रेशर घाल्लो तें हांव जाणा. हांव थंय आसलो 3 म्हयने
आनी तुजे अपराध तुवें त्या देखून तूं पडलाय तुज्या अपराधा लागून तूं कांय भियेनाका देव तुका खंडीत उखलतलो तूं कांय भियेनाका हांगा ये म्हूण सांगता 4 दीस आयलो हांगा 4 पुटी रेतेरीक तो आयलो येवन सरपटलो हांव पळयलें म्हज्या दोळ्या मुखार हांव कुशीन आलो आनी मागीर ताजो टायम जालो तो गेलो वचून ताका बरेंचें बरें काम लागलें देवा आर्गां सम्याक पळय समी कसो तो आपले भुरग्यांक भावार्थ्यांक तो कसो ताज्या नांवान इसारलें जाल्यार मागलें जाल्यार तो केदाळे सोण घालना आतां हांवें पोर येताना इसारलें ताका वयर तूं आतां केदाळ आयलो जाल्यार सुटयार परत्यान येतालो गे तूं हांगा फादर जे रेतेरीक तो म्हणलो खंडीत शुअर येता हांव म्हाका आनीकय उड आसा सम्यान कशें म्हजें हें केलें आनी तूं कांय टेंशन करनाका म्हणालो ही म्हजी साक्ष आर्गां बापाक आर्गां पुताक आर्गां पवित्र आत्म्याक